लेवीशास्त्र चॅप्टर 9. आठव्या दिसा मोयजेसान आरोनाक आनी ताच्या पुतांक आनी तशेंच इस्रायल परजेच्या मुखेल्यांक आपयले. आरोनाक ताणें म्हणलें, कसलेंच खत नासलेलो एक पाडो आनी एक मेंढरो घे आनी ते सर्वेस्पराक भेटय. पाडो पातकांच्या फारीकपणाक आनी मेंढरो होम भेटेक. मागीर इस्रायल परजेक सांग की तांणी पातकांच्या फारीकपणाक एक बोकडो आनी कसलेंच खत नासलेलें एक वर्साचें वासरूं, एक वर्साचो मेंढरो होम भेटेक आनी एक बैल आनी एक मेंढरो एकचाराचे भेटेक हाडूंक जाय. तांणी ते ओरोफ तेलाच्या मिसोला सांगाता सर्वेस्पराक भेटोवंक जाय, कित्याक सर्वेस्पराचें दर्शन आयज तांकां जातलें. मोयजेसान तांकां फर्मायलोलें तितलेंय तांणी जमातीच्या तंबूशीन हाडलें आनी सर्वेस्पराक नमस्कार करूंक सगली पोरजा थंय एकठवली. मोयजेसान म्हणलें, सर्वेस्पराचो पोरजोळ तुमकां दिश्टी पडूंक ताणें हें सगलें करूंक तुमकां फर्मायलां. मागीर ताणें आरोनाक म्हणलें, तुजी आनी पोरजेचीं पातकां पुसून वेचे खातीर ही भेट कर. आरोन वेदीशी गेलो आनी आपल्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर पाडो मारलो. ताच्या पुतांनी ताका रगत हाडून दिलें. तातूंत ताणें आपलें बोट बुडयलें आनी तें वेदीच्या शिंगांक लायलें आनी उरलेलें वेदीच्या पांयांशी शिंवरायलें. मागीर ताणें ताची चरोब मुतपारयो आनी बरो तो कालजा फिग्दाचो कुडको सर्वेस्परान फर्मायलोले ते परी वेदीर उलपायली. पूण ताचें उरलेलें मांस आनी चामडें मैदाना भायर व्हरून उलपायलीं. मागीर ताणें होम भेटेचें जनावर मारलें. ताच्या पुतांनी ताका रगत हाडून दिलें आनी ताणें तें वेदीच्या चारूय वाटांनी शिंपडायलें. तांणी ताका जनावराची तकली आनी उरलेले कुडके दिले आनी ताणें ते वेदीर उलपायले. मागीर ताणें पोटांतले आनी पाटले पांय धुले आनी हेर मासा बरोबर वेदीचेर उलपायलें. उपरांत ताणें परजेच्यो भेटो हाडल्यो. पयलो परजेच्या पातकां खातीर बोकडो भेटयलो. तो मारलो आनी आपल्या पातकां खातीर केल्लें तशेंच ताणें केलें. उपरांत रिती प्रमाणें ताणें होम भेटेचें जनावर ओरवा बरोबर भेटयलें. सकाळचे ओरव भेटे सयत ताणें एक मूठभर पीठ गेलें आनी तें वेदीचेर उलपायलें. एकचाराचे भेटेक ताणें बैल आनी मेंढरो मारले. ताच्या पुतांनी रगत हाडून ताचे लागीं दिलें आनी ताणें तें वेदीच्या चारूय वाटांनी शिंपडायलें. आरोनान दोनूय जनावरांची चरोब आनी बरे ते कुडके काडून बैला मेंढऱ्याचे छातयांचेर दवरलें आनी सगळें वेदीशी व्हेलें. चरोब वेदीचेर उलपायली आनी छातयो आनी पाटले उजवे पांय सर्वेस्पराक एक खेरीत देणें कशें मोयजेसान फर्मायलोले ते परी याज्ञिकांक दिलें. आरोनान सगल्यो भेटो सोंपयल्या उपरांत परजे वयर आपले हात उबारले आनी तांकां आशिर्वाद दिलो आनी वेदी वेलो देंवलो. मोयजेस आनी आरोन सर्वेस्पराचे तंबूंत भितर सरले आनी थंयचे भायर येवन तांणी परजेक आशिर्वाद दिलो. त्याच बरोबर सर्वेस्पराचो पोरजोळ परजेक दिश्टी पडलो. सर्वेस्परान उजो धाडलो आनी ह्या उज्यान होम भेट आनी चरबेचें वेदीर आसलें तितलेंय लासून गेलें. हें पळोवन परजेन बोब मारली आनी सोपोट पडले. देवाचें उतर हें.